आयज फायनल डे म्हणल्यार देखून जाता बिकॉज टुडे इज पोलिंग डे. सो कशें आसा वातावरण? वातावरण एकदम बेस्ट आसा. आतां वोटींग करून आयले आमी आनी म्हणजे म्हाजेच बुथार ऑलमोस्ट 100 वयर म्हणजे 150 क्रॉस जाल्ले आसा वोटींग आतांच. आनी बाकीचे बुथावरीन जे कितें रिपोर्ट मेळटा म्हणजे हांव आतां वतलें सगळ्याक रावंड हें करपाक, पूण आतां जो रिपोर्ट आयला तो पळयल्यार सगळे कडेन भरपूर म्हणजे लोक भायर सरल्यात अशें हें येता. सो बरें वोटींग जातलें अशें दिसता सगळे कडेन. इन द लास्ट फ्यू डेज ज्या भाशेन तुमी कॅम्पेनींग केलां, स्पेशली तुमच्या खातीर लोकांच्या फुड्यान गेल्या, आनी आयज जेन्ना वोटींग म्हण कितले पर्संटेज ऑफ वोटींग यू आर एक्सपेक्टींग? म्हाका दिसता अरावंड 80% जावपाक जाय, कित्याक सगळें वातावरण पळयल्यार जशें असेंब्ली इलेक्शनाक आनी लोकसभेक जाता त्याच भशेन सगळ्याक वातावरण आसा. सो आय फील ऑलमोस्ट 80% वोटींग जावपाक जाय सगळें. And this is also a test for you to show what you have done in politics, how you are strong here. So confident? येस व्हेरी मच कॉन्फिडंट बिकॉज जे कितें हांवें काम केलां आनी आमचे बाकीच्या कार्यकर्त्यांनी काम केलां ते कामाच्या वरवीं म्हाका खात्री आसा की लोक आमचे बरोबर रावतले आनी आमकां सपोर्ट करतले हे इलेक्शनाक, आनी फुडले 5 वर्सां खातीर ते जी कामां करून घेवपाक जाय ती आमी करतले ही तांकां लोकांक गॅरंटी आसा, आनी त्या खातीर सगळे आमकां वोटींग करतले हितून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. And finally, your appeal to voters, because ZP चडशे वोटिंगाक लोक भायर येना, so your appeal. माझे सगळ्या आमचे शिरोडा जिल्हा पंचायत मतदारसंघाचे म्हणजे शिरोडा पंचायत आणि पंचवाडी पंचायत हे दोन्ही पंचायतीचे सगळे मतदारां खातीर कडेन माझी अपील आसा, तांकां विनंती आसा की सगळ्यांनी आयज उमेदीन म्हणटा तशें आपले जे मतदानाचो अधिकार आसा तो अधिकार पूर्ण करपा खातीर सगळ्यांनी उमेदीन भायर सरचे आनी कमळाच्या चिन्हाचेर मतदान करून सगळ्यांनी आमी मेजॉरिटीन म्हणटा तसो सीट निवडून हाडपाक जाय. कित्याक ZP इलेक्शन म्हणलें की बरेच फावटी मातशें सगळ्यांचें आसता की तितलें इम्पॉर्टंट ना, पूण एक लक्षान घेवपाक जाय की हर एक इलेक्शन तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक आमी एक दीस मतदान करतात खरें, पूण आमी फुडले 5 वर्सां खातीर एक मनीस आसा ताका आमी निवडून हाडटा आनी जबाबदारी दिता. सो त्याच दृश्टीन सगळ्यांनी विचार करून आयच्या दिसाक आपलें मतदान करपाक सगळ्यांनी भायर सरचें आनी वोटींग करचें अशें रिक्वेस्ट सगळ्या वोटरांक. Thank you. थँक्यू.